नमस्कार, येवकार तुमकां काउंटडावन टू काउंटिंग हे कार्यावळीन वेगवेगळ्या पक्षांच्या फुडाऱ्यां कडेन उलयल्या उपरांत आमी सध्या आयिल्ले आसा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार आनी आमी मेळटले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां. फाटलीं 2.5 वर्सां ते मुख्यमंत्री आसा आनी फाटलीं 5 वर्सां भाजपान हांगा राज्य केल्लें आसा. ते म्हणटा की 22 मे 22 प्लस म्हणजे 22 परस चड सिटां येतली. काउंटिंगाक खूब कमी वरां उरिल्लीं आसा. आतां तांचो अदमास कितें आसा, तांचो अनुभव कितें आसा आनी साखळेचो बोवाळ चल्ला की प्रमोद सावंत निवडून येवचे ना, ताजेर कितें रिएक्शन आसा हें सगळें विचारपा खातीर आमी तेंचे कडेन वेळ घेतिल्लो आसा. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो म्हणून. सर, एक सुरवातीकूच एक आसा, लार्जली एक परसेप्शन तयार जालां की हे फावटी म्हणटात की प्रमोद सावंतूच पडटा म्हणून. सो आनी मागीर आमी हे प्रश्न हाका विचारिल्लो, प्रमोद सावंत सीएम पडटा, दोनूय डेप्युटी सीएम पडटा आनी भाजपा सगळी हें जाता. एक चुकीचो समज जो आसा पळय न्ही, बऱ्याच जाणांनी अफवा पसरपा खातीर ते सक्सेसफूल जाल्ले आसा. हांव एक गजाल पयल्यान पयलीं सांगता, सांखळी मतदारसंघांतल्यान हांव खूब मोठ्या मार्जिनांतल्यान तो सीट जिखता. कारण म्हाका सांखळी मतदारसंघ पूर्ण खबर आसा, सांखळी लोकांचो म्हाजेर विश्वास आसा आनी परत एकदां मोठ्या मार्जिनांतल्यान सांखळी सीट जो आसा, जशें आमच्या अध्यक्षान म्हटलां 5,000 प्लस मार्जिनांतल्यान सांखळी सीट आमी जिखता. हें परसेप्शन एक्चुअली इलेक्शनाच्या पयलीं पासून सुरू जाल्लें. तुमकां अफेक्ट जालो ताजो की बाबा हें कितें चल्लां? वयल्यान उलट हांव म्हणटलो, हांव अलर्ट जालो. आमचे कार्यकर्ते अलर्ट जाले, लोक अलर्ट जाले. अरे कित्याक तरी लोक अशें कित्याक उलयता म्हणून तेंच्यांनी चड काम केलें. लोकांच्या आमचे सगळे कार्यकर्ते प्रत्येकाच्या घराघरांनी गेले, सगळ्या जाणांक परत एकदां जागे केले. हांव म्हणटलो अशें परसेप्शन जे तेंच्यांनी चलयलें आसतलें, जे कॅम्पेन की हांव पडटा म्हणून, ताजो उलट पक्ष आमी फायदो करून घेतलो की चड मोठ्या प्रमाणात काम जे आसा आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी केलें आनी ताजो डेफिनेटली आमकां बऱ्या मार्जिनांतल्यान तो सीट आमी जिखतले. सर, मार्जीन मेजता आसतना कांय जाण म्हणटा तुमी 5,000 मार्जिनान येता म्हणटा, कांय जाण म्हणटा की फाटल्या फावटी फक्त 1,500 तांकां मार्जीन मेळ्ळी, आतां कशी 5,000 मेजता काय म्हणून. फाटले फावटी हांव 2,000 प्लस मार्जिनान जिखलेलो. वच सीट हांव 7,000 मार्जिनांनी 2012 जिखला. ताज्या उपरांत 2,000 मार्जिनात जिखलेलो. पण हे फावटी म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीत फाटलीं 3 वर्सां हांव मुख्यमंत्री म्हणून काम केलां, लोकांच्या बरोबर रावलां, त्या बरोबर निश्चितच रित्या की म्हाका 5,000ची प्लस मार्जीन मेळटली. काँग्रेसीक थंयसर केन्नाच 8,000च्या वयर वोटींग ही आयज पर्यंत पडूंक ना आनी त्या पद्दतीत की काँग्रेसीन मोठें कितें काम केलां अशेंय ना. आनी म्हाज्या विरोधात 11 जाणांनी उबे रावल्ले आसा. सो दॅट तांकांय खंय तरी थोडी तरी वोट पडटली. हें सगळें कन्सिडर जर करीत जाल्यार 5,000चें मार्जीन जें आसा भारतीय जनता पार्टीक म्हाका दिसलें मेळटलें. आतां बसले तेन्ना एक थोड्याच वरां भितर कावंटींग सुरू जातलें. सो तुमी आतां 22 22 प्लस म्हणटाले. आतां इलेक्शनाचें जाल्लें आसा पोलिंग, सो आतां तुमी एनालायज केल्लें आसता. हांव अजुनूय म्हणटा की सगळे एक्झीट पोलाचेर 18 ते 22 सीट दाखयल्ले आसा भारतीय जनता पार्टीक. थोड्यांनी 18 ते 20 दाखयल्ले आसा. म्हाका अजुनूय खात्री आसा, विश्वास आसा 22 सीट जी आसा पळय न्ही, 22 प्लसूय जावपाक शकता, पण 22 सीट भारतीय जनता पार्टी खातीर येतले. सो कम्फर्टेबल मेजॉरिटीन भारतीय जनता पार्टी सरकार स्वताच्या ताकदीचेर सरकार करतले हाचो विश्वास आसा. आनी एक आसा की प्रत्येक जाण म्हणटा की आमी रोखडे वचून आतां गव्हर्नराक काँग्रेसीन सांगलें आमी 5 म्हणसर वचून स्टेक क्लेम करतले, पूण भाजपाचें तशें कितें आसा की जायल्या बरोबर वतले आनी भारतीय जनता पार्टीक मेजॉरिटी मेळ्ळ्या उपरांत पयलो स्टेक क्लेम करपाचो रायट हो भारतीय जनता पार्टी कडेन उरतलो. सो डेफिनेटली की आमी आमचे मेजॉरिटी जे आसा, मेजॉरिटीन क्लेम पयलो रायट जो आसा सरकार करून दिवपाक गव्हर्नराक भारतीय जनता पार्टी खातीर दिवचो पडटलो. सो बीजेपी लेजिस्लेटिव्ह पार्टी लिडर तुमी आसतले. डेफिनेटली, कारण लिडरशीप म्हाज्या लिडरशिपीच्या सकयल इलेक्शन लढला. परत आमच्या सेंट्रल लिडरशिपीन पीएमा पासून अध्यक्षा पर्यंत सगळ्यांनी सांगलां. पयर स्टेट अध्यक्षान आतां सगळें जाल्या उपरांत परत रिपीट केलां की हय म्हाज्या लिडरशिपीच्या सकयल परत एकदां आमी सरकार करता म्हणून. म्हाजेर विश्वास आमचे केंद्रीय नेतृत्व, राज्य नेतृत्व, बाकी सगळे आमदार दवरतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. युनेनिमिटी आसा भाजपान की तुमीच जावचें म्हणून, काय थोडे इनफायटिंग्स बी चल्ला? पक्ष व्हडलो जाता आसा तसो तसो वेगवेगळ्यो गजाली पक्षांत सगळ्यो येयत आसा, पण आमचो राष्ट्रीय पक्ष आसा जे डिसिजन घेता ती सेंट्रल पार्टी घेता. ओके, 2 डेप्युटी सीएमा बद्दल उलयतात, ते येतले? हो सगळो निर्णय पार्टी घेत आसता. ना, पण ते जिखून येतले काय म्हणून? ऑफकोर्स दोगूय डेप्युटी सीएम जे आसा ह्या दोगांयनी निवडून येतल्याची खात्री आसा. दोगांयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मडगांव आनी आमच्या केप्यां बरें इलेक्शन फायट केल्या. दोगूय जाण निवडून येतले हाचो विश्वास आसा. एंटी इनकम्बन्सी म्हणून फॅक्टर आसता, हे फावटी भाजपाक लागना असो दिसता तुमकां? एंटी इनकम्बन्सी हो फॅक्टर आसताच आसा. हांव ना म्हणना 10 वर्साच्या उपरांत एंटी इनकम्बन्सी खंय तरी पार्टी घेता, सरकाराक येता. बट तेजेर ओवरकम करता आसतना ज्या पद्दतीत आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन टुरिजम, हेल्थ सेक्टर ज्या पद्दतीत केलें आनी 3 वर्सांच्या मदीं लोकांच्या मदीं वचपा खातीर आमचें सरकार यशस्वी जालें, ताजो फायदो भारतीय जनता पार्टीक मेळटलो अशें म्हाका दिसता. तुमकां हाफ टेन्युअर मेळ्ळी हे फावटी. इट्स ऑल्सो अ नेगेटीव थिंग फॉर यू की तुमकां 2.5 वर्सांच मेळ्ळी.
इट इज नॉट नेगेटिव्ह, आयल से इट इज इन पॉझिटिव्ह वेन आमी हांव घेता तरी, कारण 2.5 वर्साच्या टेन्युअरान हांवें केल्लीं कामां लोकांनी पळयल्या, त्या खातीर पूर्ण 5 वर्साचो टेन्युअर मेळ्ळो जाल्यार हांव कितल्या बऱ्या पद्दतीत काम करूं शकता हेंय बी लोकांनी पळयल्लें आसा. कारण स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम ज्या पद्दतीन राबयली, पंचायत पर्यंत पावले, गांवा पर्यंत पावले, पूर्ण 5 वर्साच्या टेन्युअरांत आमी खऱ्या अर्थात पुराय गोंय हें स्वयंपूर्ण करूंक शकतले हें लोकांनी पळयलां. म्हणून लोकांनी परत एकदा भाजप सरकार निवडून दिवपाक जाय म्हणून मतदान केलें. कोविडाचे मदीं हें जालें, तातूंतय तुमची 2 वर्सां गेली. पुराय देशाचेर आनी जगाचेर कोवीड आशिल्लें. कोवीड मॅनेजमेंटूय कशा पद्दतीत केला हें बी आमच्या लोकांनी पळयलां. त्या खातीर ताजोय फायदो जो आसा हो भारतीय जनता पार्टी खातीर, कारण वेवस्थीत रित्या कोवीड मॅनेजमेंट आमी 100% लोकांक फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट प्रायवेट हॉस्पिटलांनूय बी दिल्या हें लोकांक खबर आसा. ताजोय फायदो भारतीय जनता पार्टी खातीर जातलो. हें फर्स्ट इलेक्शन आसा जेन्ना मनोहर पर्रीकर ना, आनी आमी पळयले फाटले फावटी 2012 वॉज द ओन्ली टायम जेन्ना BJPन इतली कंप्लीट मेजॉरिटी हाडल्या जशी तुमी प्रेडिक्ट करता तशें. ताच्या पयलीं किंवा उपरांत केन्नाच जाल्ली ना. तुमचे कडेन 2 गजाली ना, एक मनोहर पर्रीकर ना, दुसरो MGP ना. ताजे इम्पॅक्ट जातलो. एक गजाल मनोहर पर्रीकर ना हें सगळ्यांनी मान्य केल्लें आसा. मनोहर भाई आमचे खूब मोठे नेते आशिल्ले, बट तांच्या शिवाय आमी लोकसभेची इलेक्शनां लढली, बायपोल लढली, ZP लढली, सगळीं इलेक्शनां लढली आनी सगळीं इलेक्शनां जिखले. सो दॅट आतां आमी हें बी पळोवचूंक जाय की 3 वर्सां तेच्या शिवाय सरकार चलयलें तें लोकांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा. तर डेफिनेटली लोकांनी आमची लिडरशीप, बाकीचे सगळे मिनिस्टर्स, पार्टीचे अध्यक्ष हेणी सगळ्यांनी काम केलां. आमचे सेंट्रल लिडरशीप हांगासर येवन तेंच्यांनी कॅम्पेन केल्या. सो दॅट लोकांक विश्वास आसा माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल डबल इंजीन सरकारान जें काम केलां तें काम लोकांनी पळयलां आनी लोक परत एकदा डबल इंजीनचें सरकार गोंयांत निवडून दितले हें बरोबर आसा. नो डावट अबावट द MGP 2012 आमच्या वांगडा आसली, आयज आमच्या वांगडा ना. हे स्वता MGP आमच्या बरोबर येवंक ना, ती TMC बरोबर गेली आनी तांकां लोकां कडल्यान जो फिडबॅक आयलो TMC कडेन गेले ताजो फायदो उलटो हांव म्हणटलो की BJPकूच जाल्लो आसा. ताका कोणी एक्सेप्ट करूंक ना. TMC आनी MGP ही युती गोंयकारांनी रिजेक्ट केल्ली आसा आनी ताका लागून लोक भारतीय जनता पार्टी कडेन रावल्या हें हांव निश्चित रित्या सांगता. गरज पडली फाटीं फुडें जाल्यार MGP बरोबर वतले तुमी पोस्ट पोल? म्हाका दिसता MGPच्या बरोबर गरज पडली जाल्यार आमची सेंट्रल लिडरशीप जी आसा ही खंय तरी उलयता. आमी तेंच्या बरोबर वयतल्या पेक्षा ते आमच्या बरोबर येवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले निश्चित रित्या. आमी जर आमकां गरज लागली जाल्यार इंडिपेंडंट्स आसा, MGP आसा, तांचो सपोर्ट तांच्या कडल्यान जे आसा हे घेतले. ते म्हणटा की MGP वाले म्हणटा की सुदीन ढवळीकर स्वता म्हणटा की आपूण सपोर्ट करपाक रेडी आसा पूण प्रमोद सावंत आपल्या CM नाका. तो म्हणटा तशें सगळें सरकार जायना. शेवटी तुका परत एकदा सांगलें आमचें सरकार जें आसा हें केंद्रीय नेतृत्व ठरयता. त्या खातीर आफ्टर ऑल हें डिसिजन जें आसा पळय हें आमचें लिडरशीप घेवपा खातीर सक्षम आसा. आमचो खंयचोय दुसरो पक्ष आमकां सपोर्ट करता आसत जाल्यार तो आमच्या नेतृत्वाच्या बद्दल डिसिजन घेवंक शकना. तांचे कडेन उलोवणी चालू केल्या तुमी सद्या? फिलर बिलर धाडले? आमचें म्हाका दिसता सेंट्रल लिडरशीपांतल्यान तांच्या कडेन कोण तरी उलयता निश्चित रित्या. सो डेफिनेटली येता त्या 10 तारखे दिसा तेज्या उपरांत फुडले डिसिजन घेतले वयता. फक्त नंबर जाय जाल्यारूच तांचे बरोबर वतले? आमी अशें म्हणना. आमी तांकां युती करपाकूय आपयल्ले. आमी खंय ना म्हटलेलें. 2017च्या निवडणुकेक आमच्या अध्यक्षान तांकां उलोवणी करपाकूय आपयल्ले. ते येवंक ना जाल्यार त्या खातीर आमी अशें म्हणूंक नासले. त्या खातीर वॉट एवर द थिंग्स हे डिसिजन जें आसा हे 10 तारखेच्या निकालाच्या उपरांत डिसिजन. तुमचो राग आशिल्लो MGPचेर की बाय इलेक्शना टायमार तांणी थंय शिरोड्या उबो केलो. दॅट्स वेन यू ड्रॉप देम फ्रॉम द हे आनी तांचे हांवें म्हाजो वैयक्तीक राग तेंच्या कडेन ना. जेन्ना पार्टीच्या कॅन्डिडेटाच्या विरोधात ते स्वतंत्र स्वता अध्यक्ष उबो रावता आसत म्हणजे ह्या युतीच्या धर्माच्या पलीकडे आशिल्ले. त्या खातीर तांकां जर काडून उडयलें आसत जाल्यार ताका कारणीभूत तेच आसतले. जर तेंच्यांनी कॉन्टेस्ट करूंक नाशिल्लें जाल्यार ताका काडून उडोवपाचो प्रश्न दिवचो नाशिल्लो. म्हणून म्हाका दिसता चुको आमच्या कडल्यान न्ही, चुको तांच्याय कडल्यान जाल्ली आसा. तुमचो राग गेलो? तुमकां पर्सनल कितें आशिल्लें तें? म्हाका आजूय सांगता, आयजूय म्हाका पर्सनल म्हाजो वैयक्तीक मतभेद बाब सुदीन ढवळीकरां कडेन आसत किंवा दिपका कडेन आसत कसलोच ना. जे कितें आसतलें तें पॉलिटिकल आसतलें, सरकार म्हणून आसतलें, पार्टी म्हणून आसतलें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस गेले आतां की MGP चलता आमकां नॅचरल एलायज म्हणटाले आमी. ऑफकोर्स हांव परत म्हणटलो की आमकां सरकार करपा खातीर फाल्यां सकाळीं जर तेंच्यांनी सपोर्ट केलो आसत जाल्यार शेवटी सरकार करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. राज्यांत विकासा खातीर कंटिन्युटी गव्हर्मेंटान येवप ही म्हत्वाची आसा आनी डबल इंजिनचें सरकार गोंयांत हाडपा खातीर गोंयकारांची इच्छा आसा त्या प्रमाणे फुडें वतले. सर आमी सगळ्या हातून पळयलें, कॅम्पेनिंगान पळयलें की एवरी टायम तुमी म्हणटा की डबल इंजिनचें सरकार हांगा येना जाल्यार हांगा ग्रोथ हें करतली. हाजो अर्थ असो की जर भाजपाचें सरकार येना जाल्यार केंद्रीय भाजपाक गोंयांक स्टेप मदरली ट्रिटमेंट दितले, इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडयतले. हांव तशें म्हणच ना.
बिलकूल आडयना. भारतीय जनता पार्टीच्या डबल इंजिनच्या सरकारान खंयच्याच स्टेटीत ते आडोवंक ना. म्हटल्यार हेका एका विचाराचें सरकार, एका पक्षाचें सरकार जर आसत जाल्यार तेका गती खूब मोठ्या प्रमाणात मेळटा. कारण इट इज एन अलायन्स विथ म्हणजे सेम मिनिस्टर्स आसतले, सेम पी एम आसल्या कारणान देल गिव द मोर प्रिफरन्स म्हणण्या पेक्षा ते म्हणजे कशें आसा, भारतीय जनता पार्टीचोच वयरूय मंत्री हांगाय मंत्री तो तेच्या कडेन इजिली एसेसेबल आसा, तो ताका मदत करता. आतां रिसेंटली जर पळयत जाल्यार 22,000 कोटी रुपया हांगासर इन्फ्रास्ट्रक्चराक जे मोडले आनी तेज्या भायर आमी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू जे हांगा प्रोजेक्ट केले, आमच्या मंत्र्यांनी तेंच्या कडेन एप्रोच केलो म्हणून केले. ती एका पक्षाचें सरकार असल्या कारणान ते खूब फास्ट जाता, इजी जाता. सर खुबशे जाण सोडून गेले तुमचे पक्ष, मायकल लोबो सारके सोडून गेले, ताचो इम्पॅक्ट जालो ह्या इलेक्शनाचेर? मायकल लोबो हो स्वार्थी लिडर आशिल्लो. ताणें स्वताच्या स्वार्था खातीर पार्टी सोडून गेल्लो आसा. तेजो कलांगूट पुरतोच फक्त इफेक्ट जाला, बाकीचो पुरतो खंय इफेक्ट जावंक ना. बार्देजान इफेक्ट जावं ना? बिलकूल जावंक ना. बार्देसान आमी 7 पैकी 5 सीट हे भारतीय जनता पार्टी जिखता. आमी एक पळयलें की खुबशे जाण अगेन बाकीचे रिबेल जाले. फॉर एक्झाम्पल उत्पल पर्रीकर इंडेपेंडंट रावलो, लक्ष्मण पार्सेकर रावले, सावित्री कवळेकर रावली. आतां गरज पडले जाल्यार हांकां जर ते निवडून आयले आनी जर गरज पडली जाल्यार तांकां घेवपाची तयारी आसा तुमची? हांव परत सांगता, जर निवडून आयले जाल्यार तो विचार आसा, पण भारतीय जनता पार्टी खातीर मेजॉरिटी सीट मेळटा. ओके, त्या खातीर मागीर ताचो विचार केलो वयतलो. ओके, लास्ट क्वेश्चन सर. तुमी फर्स्ट टेन्युअर जाले तुमचे 2.5 वर्सांची. सो प्रमोद सावंत 1.0 जाला, आतां प्रमोद सावंत 2.0 जातले म्हणटा तुमी. खंयची अशी गजाल, लास्ट टायम हांव तुमकां विचारिल्लें, तुमी एवॉयड केलें सांगपा, आतां मातशें सांगपा जाता कारण तेन्ना इलेक्शन जावनाशिल्लें, अशी गजाल जी दिसता तुमकां की आपल्या कडेन बाबा चूक जाली? आमी तानावडेंक विचारलें, ते म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जावपा जाय आशिल्लें, तशें जावना आमचे कडेन म्हणून. खंयची चूक जाली अशें म्हणण्या पेक्षा म्हटला जर आसत जाल्यार हांव तें काम करपा खातीर थोडेंशें आमचें सरकार कमी पडलें म्हणटलो. म्हणजे गोंयांत ज्या पद्दतीन इंडस्ट्रीज येवपाक जाय आसल्यो, प्रायवेट इन्वेस्टमेंट येवपाक जाय आसली, IT सॅक्टरांत ज्या पद्दतीन फुडें वचूंक जाय आसलें त्या पद्दतीन आमी तितके करपाक पावले ना. मागीर कलेक्टीव म्हणजे गव्हर्मेंट, पुराय गव्हर्मेंट मशिनरी म्हणपाक कांय हरकत ना, ते आमी खंय तरी कमी पडले करपा खातीर. दॅट इज वन थिंग. हय आसा. दुसरी गजाल, इन माय सेकेंड टेन्युअर हांव म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोवा हे मिशन जें आसा हें खूब मिशन मोडाचेर फुडें व्हरप आनी पुराय गोंय स्वयंपूर्ण करप हाज्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम केलें वयतलें. केन्ना एक डेडलायन घातल्या की बाबा हे दिसा आमी म्हणपाक शकता की बाबा गोंय स्वयंपूर्ण जालें? निश्चित रित्या की फुडल्या टेन्युअरान गोंय स्वयंपूर्ण जावप ही कंटिन्युअस प्रक्रिया आसा. ती वेगवेगळ्या सॅक्टरांत म्हटल्यार आमी निश्चित रित्या आमी 1-2 वर्सांनी खूब मोठो टार्गेट जो आसा हो अचीव करपाक शकतले. ओके, देव बरें करूं सर, तुमकां वेळ जाता म्हणून. हे आशिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत, मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे. ते म्हणटा की हेजें परसेप्शन क्रिएट करता परत परत की आपूण पडटलो म्हणून, ते विरोधकांनी केल्लें आसा आनी ताका लागून बरें जालें की आमी अलर्ट जाले आनी अलर्ट जावन आमचे वावुरपी हांगा काम करपाक लागले. 5,000 परस चड मार्जिनान येतले. दुसरें म्हणटा ते की जे स्वयंपूर्ण गोंयाचें स्वप्न आसा तें फुडल्या 5 वर्सांत कंप्लीट जातलें आनी बाकीच्यो ज्यो वावड्यो आसा ते म्हणटा की तातूंत विश्वास दवरपाची गरज ना आनी थोड्या वरां भितरूच तुमकां कळटलें की भाजपा पूर्ण भोवमतान आपलें सरकार घडयतले. ढवळीकारां कडेन उलोवणी चालू आसा पुणून पक्षश्रेश्ठी उलयता. राग घेवन बसपाचें ना, कारण हाजे पयलीं जालें तें आपलो कांय पर्सनल तांचेर राग नाशिल्लो, एक राजकीय विशय आशिल्लो, तो सद्या सोंपला. तुमी पळयतात हब एनकावंटर तुमच्या फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स प्रसाद देशपांडे मेंटोड goaviolin.com. कीप वॉचिंग.